बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोम्यान आमकां एक वर्तो दीस फोव केला आनी ह्या नव्या दिसा परत बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं संगाता मेळ्ळ्या. सोमी आमच्या संगाता रावूंक आशेता, आमकां ताच्या वर्त्या कुरपेन बरोवंक आशेता. आनी बोपय सक्रामेंतांत तूं हजर जाता आसतना हेंच वर्तें देणे तो आमकां फोव करता, तें वळखून घेवया आनी सोम्याक ह्या बोपय सक्रामेंतांत स्वागत करून आमी गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवोंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको ये 21 पान संको 30. Namo namo sorbondara sacramentatam caracha. Namo namo Gesù Cristo, undia rupali ponascha. Namo namo sorbondara Sacramentatam caracha. आमकां सदांच मेळोवंक अत्रेकच्या आमच्या सोम्या, आमच्या संगी रावून आमकां सोलून व्हरच्या आमच्या सोम्या. आमच्या मोगान आमकां तुकाच आमकां संपूर्ण तरां समर्पण दिलें आमच्या सोम्या. ह्या बोपय सक्रामेंतांत तुजें हजारपण वळखून तुका आमी वाखारताव, तुका वंदिताव. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावला. देपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या वायनारी तूं आमचें खाण जाता. आमच्या मोगान बर तुका समर्पिता. Namo namo Gesù Cristo, undia rupali ponascha. Namo namo sorbondara sacramentatam caracha. सोम्या तुका आमी लागीं सरताव. तुज्या मोगाची गोडसाण साकोवंक आमी आशेताव. सोम्या तुजे संगी सदांच आमी रावून तुज्या कृपेन आमी जियोंक आशेताव. तुजें दर्शन घेवन तुका साक्ष दिवच्याक आमी अत्रेकताव. लागीं सरताव सोम्या, सागताव तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावून विसरताव जिणे गोडसाण. संतोष जाताव आमी घेवन तुजें दर्शन. साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान. Namo namo Gesù Cristo, undia rupali ponascha. Namo namo sorbondara sacramentatam caracha. Namo namo Gesù Cristo,
उंड्या रुपाली पोनाशा नमो नमो सोडवोन दारा सक्रामेता तमकां राखच्या सक्रामेता तमकां राखच्या सक्रामेता तमकां राखच्या हालेलुया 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 अर्गा तुका सम्या उगलाप तुका सम्या स्तुती तुका सम्या महिमा तुका सम्या वंदन तुका सम्या आराधन तुका सम्या हालेलुया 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 मगच्या भावांनो भयणीनो कीर्तन 107 हे कीर्तन देव मनशाचो थारक जावन आसा म्हणल्या विशयात आमकां सांगता. आमच्या आखातांत देव आमचो थारक जावन आमकां सुडका दिता. आमकां तो व्हरत्या रितीन चलोवन व्हरता म्हणून कीर्तनकार हांगासर आमकां सांगता. ह्या कीर्तनाची थोडी उतरां आमी आज नियाळ करया ह्या आराधना वेळार. कीर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो ताचो विश्वासी मोग ससनाक तगता. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासत ताका आमी अर्गां दिवंक फावो. कित्याक थानेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. ती काळोखांत आनी अंधकारांत जियेतली, दळदीरपणान आनी संकळीन तांकां रेवोड घाल्लो. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आखातांतली ताणें तांकां निवारली. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांकळी ताणें तुटयल्यो. मगाच्या न्हू कीर्तनकारांक हंगासर इस्रायल परजे विशयांत आमकां कळीत करता. इस्रायल परजा विविध तराच्या बांदपासाक वळोवंक सारली. वडयेक आखांत तांचेर आसलो. फरावराच्या गुलामपणांत आसतना मात्र न्ही, बसयल्ल्या गांवाक तांणी पयन करता आसतनाय विविध तराची अनवरां तांचेर आयलेली. आनी त्या वेळार इस्रायल परजेन देवाक उलो मारलो आनी देवान तांची बोब आयकली, तांचो ताळो आयकलो. तांच्या आखातांत देवान तांकां जाप दिली, तांकां सुडका दिली, तांचे बांदपास ताणें काडले. आनी मुदसून कीर्तनकार म्हणटा आपल्या पातकां वरवीं ती पिडेस जाल्ली, आपल्या गुणावा वरवीं दळदिरी जाल्ली, जेवणा खाणाचो तांकां कांटाळो आयलो, मरणाच्या दारवाट्या लागीं ती पावुल्ली. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आखातांतली ताणें तांकां निवारली. आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. मगाच्या न्हू इस्रायल परचेक तांच्या आखातांत निवारलो तोच देव आमच्याय आखातांत आमकां निवारता. ताणें आमकां सबार पोटी निवारलां. आमच्या जिवितांत आमी नदर घालूं जाल्यार कितले फावटी आमी सोम्याक उलो मारला आमच्या कश्टा दुखांत, आनी सोम्यान ताच्या वर्त्या मोगान आमकां सर आखातांतली निवार ताच्या वर्त्या कुरपे देण्यांनी भरला. आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान
ताची आशिर्वादां ताची देणी आमकां फोव केल्यात. आज ह्या आराधना वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो, हे आमच्या सोम्याचें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवन ह्या वेळी ताका आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती गावया, ताका आमी वाखाणया. गावन हे कन्नड गीत ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. दैवी गिता बुकांत गीत संको 120 9 5 संको 70 8. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. Bagio Zuze Fernanda Miss Acha Festa Kamita down Novenacha Disana Miasau Ani Aicha Disa Bagio Zuze Fernanda Miss Acha Jivitache Anek Orte Sangat Amenial Katao Tisaunasa Taka China Cha Lokatia Siloto Mogo Tomunta. The only language understood by people everywhere is the language of love. एक भास सगळ्यांतल्या लोकांक समजूनची ती भास ती जावन आसा मोगाची भास. मोगाच्यानो आमी चिंतूंक पुरो कित्याक भगवान जोसेफ नाडामिस अशें सांगतालो. थंयसर चायनाक तो सुरवेर गेल्ल्या वेळार चायनाची ती संस्कृती तांची जिणे रीत तांचे रिती रिवाज ते स्विकार करूंक ताका भोव कश्टाचें जालें. सुरवेर ताणें बरयल्लीं पत्रां आमी वाचलीं जाल्यार कठीण तराची टिका तो करता. लोकांचे विविध टिका ताका विरोध पण म्हणल्या वयर ताच्या विशयान टिका कितेंच ताका थंयसर बरें म्हूण दिसूंक नाता म्हूण तो सांगता ताच्या सुरवेल्या पत्रांनी. पूण म्हाका भाव भयणीनो थंयसर चायनाच्या लोकां खातीर तो वावुरता आसतना ताचें तें जालें एक विशेश परिवर्तन. तांची संस्कृती तांचे रिती रिवाज तो समजूंक शकलो मात्र न्ही थंयसर तांच्या त्या वर्त्या मोगार तो पडलो. सुरवेर मोगाच्या भाव भयणीनो पाश्चात्य दृश्टीन तो तेंच्या लोकांक पळयतलो. तो इटलींतावन आयिल्लो त्या दृश्टीन थंयच्या लोकांची संस्कृती आनी पळयत आसतना ताका तें विचित्र दिसलें. आनी उपरांत सडन तांच्या विशयान तो जाणा जाता आसतना चायनाच्या लोकांच्या तो मोगार इतलो पडलो की तो म्हणटा आय वूड लायक टू बी ए चायनीज इवन इन हेवन. सरकारी हांव एक चायनीज जावन जिवंक कशें येता. आनी तुमी पळयतात म्हाका ताचे भितर आमी पळयलो जाल्यार चायनाच्या लोकांची घालची ती तो दोगलो ते कॅप आनी सकड तांची रीत तो स्विकार करता, तो एडॉप्ट जाता.
त्या लोकांच्या जिणेच्या त्या रितीन तो ताकाच परिवर्तन करता आनी तो समजूंक शकता हांवें ह्या लोकांचो खरो मोग करी जाय तर हांवें तांच्या बरीच आसूंक जाय. जर देवाचें उतर तांणी स्विकार करूंक जाय तर हांवें तांच्या रितीन तें तांकां हांवें दी जाय हें तो समजून घेता आनी त्या मिसावांत मोगाच्या भाव भयणीनो तो वर्त्या रितीन भागीदार जाता आनी कितल्याशा हजारो लोकांक सोम्यासाची हाडूंक ताका साथ जाता. पळोवन तूं आर्नल्ड जॉन्सन SVD सो घडणार जोझेफ फेर्नांडीस मिसाच्या मरणाच्या वेळार अशें बरयता असो एक संदेश तो धरता. The Lord has taken the second founder of the mission. He worked with generous zeal and total commitment. जोझेफ फेर्नांडीस विशयान तो बरोवन सांगता दुसरो घडणारीस मिसावासो आमी आतां आमच्या देवान ताका वेला ताचे सरशी आनी हो एक विशेष व्यक्ती ताचे ते एक मिसावाची वर्ती उर्बा आशिल्ली आनी आपणाक संपूर्ण तरान ताणें मिसावा खातीर बेठोवन दिल्लो. आनी तो मुखार सांगता नाव ही रिजॉयसेस इन हेवन फ्रॉम वेर ही कंटिन्यूज टू बी आवर इंटरसेसर बिफोर द थ्रोन ऑफ गॉड. आतां जोझेफ फेर्नांडीस सरकार तो आमचे पासत देवा लागीं विनंती करच्या खातीर गेला आनी तो आमच्या खातीर धराळ मापान पेसावां धाडटलो म्हणून बघून आर्नल्ड जॉन्सनच जोझेफ फेर्नांडीसाच्या मरणाच्या वेळार सांगता. म्हणजे मोगाचें न्हू बघून आर्नल्ड जॉन्सनान जोझेफ फेर्नांडीस ते विशेष उर्बा पळयल्ली मिसावा खातीर आपले विशेष तराचें समर्पण ताणें ताचें तें पळयल्लें. आनी आज आमी ह्या आराधना वेळार तीच उर्बा ते विशेष समर्पण आमच्या जिवितांत आमकां सोम्यान दिल्ल्या त्या मिसावा प्रमाणे आमच्या अभ्यासा प्रमाणे आमी करच्याक सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगान बरोवन हर एक आमच्या मिसावांत आमी भागीदार जावच्याक आज सोम्याची कृपा आमी मागया. जोझेफ फेर्नांडीस लागीं मागया तुजी ती उर्बा तुजें तें समर्पण चायनाच्या लोकां खातीर तुवें केल्लें तें सोम्याच्या वर्त्या मोगान त्याच उर्बेन त्याच समर्पणान आमी आमच्या मिसावान भागीदार जावंक आमकां आदार दी म्हणून आज आमी मागया. कवी आमी गीत तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. सोम्या तुजो मोग करूंक हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C6 पान संको 80 आनी 7 पेज 87 C6. तुझो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. दुखाच्या कोंडा संसार
दुःखांच्या कोंडात संसार बुडून गेला. सुखाच्या राजाक तुझ्या भोवाशेला. सुखाच्या राजाक तुझ्या भोव आशेला. तुझो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. तुझो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. सोम्या तुझे विना आमी कितेंच करूंक शकना. तुझ्या आदारान तुझ्या कृपेन मात्र सोम्या तुका मानवच्या रितीन तुवें आमकां दिल्लें मिसाव आमी करूंक शकता. जुझे फर्नांडीस ताच्या जिवितांत हे वळखून शकलो आनी चायना लोकांच्या त्या मोगांत आपणाक दिसताना समर्पण दिलें. ते सुरबा सोम्या तूं आमकां दी. ते समर्पण आमच्या जिवितांत आमी करच्याक तुजो आदार आमकां दी सोम्या. तुझे विनती ते साव करूंक सकना. तुझे विनकी ते साव करूंक सकना. तुझे शिवाय कोणूच आदार म्हाका ना. तुझे शिवाय कोणूच आदार म्हाका ना. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. सोम्या तुझ्या दर्शनाक आमी आशेता. तुझे ते एक सारोवक आमी आशेता. तुज्या कृपेन आमी जियोंक आशेता. तुझी शांतीची सुवार्ता सगळ्यांतल्यान परगटूंक आमी आशेता. दर्शन दी सोम्या वडका कुतीन तुझ्या. दर्शन दी सोम्या वडका कुतीन तुझ्या. शांतीला बळी दयेन आत्म्याक म्हज्या. शांतीला बळी दयेन आत्म्याक म्हज्या. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. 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 आयच्या दिसाची आमची ते सवा कितें आसात, गरजो आसात, काळजाचे अत्रेक आसात, ते सक्कड ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरता. आज जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी प्रत्येक तरान सोम्याक अर्घां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करतात जॉन डिसोजा मुल्की तावनू, केविन डिसोजा कलंबोली, स्टेल्ला आनी ॲश्लिन सल्डाना गुरपूर तावन. तशेंच काजरा सोदीस संभ्रमतात रेमंड आनी क्रिस्टीन मोंतेरो कैकंबा तावनू. 20 आनी 9 वर्साच्या काजराच्या जिविता पासत अर्घां दितात जॉन पॉल आनी एलिझाबेथ डिसोजा विक्रोली मुंबय तावन. ह्या आमच्या भाव भयणीक तांच्या आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. हांगासर सभास जर आमकां अर्घां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभलेल्या सर बेसांवा पासत कृपे देण्या पासत प्रत्येक जण आज अर्घां दितात. माउरीस मोंतेरो, आल्फ्रेड हेलेन डिसिल्वा आनी कुटुंब बेंगलुरू. कुटुंबांत धराळ आशिर्वाद लाभल्या पासत अर्घां दिता एडविन आयरीन आल्वा कादाबेट्टू. हांचे सगळे आमकांय सर देवान केल्ल्या बरेपणा पासत आमच्या काळजांत थावन आमी अर्घां दिवया. सदांच आमचे उपकारी मोन आमच्या सम्याते आमी दवरया. आमची सभा ते संवासात गरजो आसात, सभारान आमकां मागूंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो ह्या वेळा उडास करया. विशेश तरान कश्टा दुकान आसलेल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. मिसावांत
कष्टाच्या परिस्थितीत आजच्या सर मिशनरी पासून आमी मागया आजच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या दैविक लुथेर मंदिरांत आमकां विविध तरान आदार दिवच्या आमच्या सर हिता चिंतका पासून सर मागण्या मुखांतर आमकां आदार दिवचे आसा आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागता सबारांच्या त्याग सॅक्रिफिसा वरवीं हे मिसाव हांगासर करूंक साध्य जालें आसता तांच्या सर्व त्याग सॅक्रिफिसाचेर देव भरपूर मोपान आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी आज मागता तशेंच आमकां हांगासर मागोवंक सांगलां बऱ्या भलायके पासून बेबी रियानाचे पासून ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे पासून रोशनान मागोवंक सांगलां विलालिया UK विजा मेळचे पासून तशेंच फ्लायट सेल्स जावचे पासून बरे भाड्याक बरे पार्टी मेळचे पासून शिकपांत बरी प्रगती जोडच्या पासून रिना डिसोजा मागणे जाता तशेंच UK कामाक पासून मागणे जाता सोफिया हांचे सगळे आमची सवते सवा आमचे गरजो सोम्याक आज आमी भेटून दिवया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व समी उडास आज आमी काडून तांचे पासून मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन फेलिक्स मार्टिन डिसोजा वाडाला देवादीन मॅगी आनी मोंतू पिंटो मुलून मुंबय टावन पुलगतींतल्या सरत्मास उडास करून आज मागणे जाता सराफीन मार्टिस दोंबिविली मुंबय 7व्या वर्साचो उडास काडून मागता आमी एंटोन फ्रांसीस लुईस भटकाळ मागता आमी देवादीन अपोलीन मस्करेनस पयल्या वर्साचो उडास बेंदूर टावन मागता आमी कुटुंबांत अंतरल्या फुटाडू कुटुंबांत डिसोजा कुटुंबांत अंतरल्या सन्यासो मागणे जाता क्लारा डिसोजा ताने तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागणे जाता जुलियाना लसरादो वा मंजुरू मागता आमी देवादीन कास्पर कापुतावनू 15 वर्साचो उडास काडून मागता देवादीन लुईस देसा मँगलोरू तशेंच देवादीन सेबास्टिन आनी वेनेस निकेल क्रास्ता फजीत तावनू देवादीन सिंथिया पेरेरा आनी हेनरी पिंटो ओमजूर हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या मुखार आमी दवरया ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाशाचेर फुगोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस भवार्थ्याचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सभेचे आशिर्वाद आमी कालतेपणी स्वीकार करया गीत नंबर A24 आणि 524 पेज नंबर 26 येतावम वोडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती वोडा उल्लासा जेवणात तुझ्या सहीच्या जेवणात तुझ्या सोमिया पूर्वे आम्ही आल्या तुका आमी हसिता काळजान मोनान एक तुझी स्तुती गाता वरता बलिदान तुका आमी भेटयता
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आज पवित्र सभा बागेवन तिमोथी आणि तीत हांची परब संभ्रमता. बागेवन तिमोथी आणि तीत सांपावलाच्या मिशनरी पयना वेळी ताका संगात दिल्ले जावन आसात, ताचे 6 वावुराडी जाल्ले जावन आसात. हांचे विशांत सांपावलो तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा. तिमोथीक तो म्हणटा, तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आनी तो तुजे तें परस जालता म्हणून म्हाका खात्री आसा. तशेंच तिता विशयान तो बरोवन म्हणटा, तिता बरयल्ल्या पत्रांत, म्हजे सवें एकच भावार्थांत बागेली जाल्ल्या म्हज्या खऱ्या पुताक हांव नमान करता म्हणटा. पळय मुगाच्या भाव भयणींनो, आपल्या 6 वावराडे संगी एक भोव अपूर भायचे चिंता दवरून तांकां उत्ते दिवचे तसले उतरां सांपावल हांगासर उलयता. मिसा वावरू संगता करता आसतना तिमोथी आनी तीत पावला संगता भोवरत्या उमेदीन वावुरलेले. आनी खंयसर सांपावलान पवित्र सभा स्थापन केली, थंयसर ती मुंद वचून व्हरूंक आनी ती घट करूंक, थीर करूंक, भावार्थांत ते जिवाळ दवरूंक हे वावुरलेले जावन आसात. आनी ह्या खातीर सांपावल तांकां बरयता आसतना तांच्या त्या भावार्था खातीर, तांच्या उर्बे खातीर तांकां प्रशंसा करता. आज बगेवन तूं तिताक बगेवन तिमोथीची परब आमी संभ्रमत आसतना ह्या परबे वेळार आमी तांचे बरी उर्बेन सोम्याच्या शेतांत वावरूंक, भावार्थ थीर सांबाळूंक आनी भावार्थ लोकां ते सदांच जिवाळ दवरूंक जे सोम्यान आमकां दिल्लें मिसांव आसा तें प्रमाणीकपणी, विश्वासपणी करच्याक ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी जोडया. हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन आतां आमी भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून बोगसाने मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो, म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या बसोत बगेवन सदां सांवकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, Krista काकूत कर, Krista काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा बगेवन तिमोथीक आनी तिताक तुज्या धर्मदूतांच्या शिसांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तुवें भरलें आनी तुज्या पवित्र सभेचे गवळी नेमले. तांच्या मजतीन ह्या संवसारान नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी तुज्या भगवंताचो संगात जोडूंक आमकां तुज्या कृपेचो आधार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सां पावलोन तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसाप. क्रिस्ता जेजू थंय आसा ती जिविताची बसावणी परगट करूंक देवाचे कुशे परमणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान
म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोतीक बरोवनशे. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, दया आनी शांती तुका लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्ल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास करतना देवाक हांव अर्गां दिता. आमी एकामेकाक सोनवेतना तुवें गळयल्लीं दुखां नियाळून तुका नव्यान भेट दिवंक हांव अत्रेकता. तवळ मात्र हांव पुर्तो दोशी जातलो. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होच भावार्थ जसो तुजे आजे लोयेसातय आनी तुजे आवय युनिसातय फरजळटलो तसो तुजेय थंय फरजळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खेण जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सुम्याक आनी तसो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजनाका. बगार देवाचे सत्तेचेर पातयेवन स्वता परगटच्या कश्टा वामटींत म्हजे सवय भागीदार जा. देवाचें उतार. देवाचे बरोबकार. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्पराक गितां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखाना. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. ताचें तरण दिसपडतें गाजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. परजा लोकांनो देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची. सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नांवाक फावो त्या गौरवान मान बगया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणें थीर केल्या ती बिलकुल आलची ना. सर परजांची न्याय नितिकाल तो झडती करतलो. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सोवे असो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी सोम्यान आनी 72 जणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वाकट्या मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं भुती जावं वांडो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशिल्लो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां
म्हणून तांकां सांगा. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततेई मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजू 22-70 जण शिसांक मिसांव पैनाक धाडटा आसतना तांकां थोडे संगती सत्रायाच्यो सांगता आनी धाडटा. ह्या विशयांत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. आमी सारक्या रितीन समजले जाल्यार थंयसर 4 संगती जेजू तांच्या गमनांत दवरूंक सांगता. पयल्यान पयलें जेजू तांकां कळीत करता की तांचो विश्वास संपूर्ण तरान तांणी देवाचेर दवरूं जाय, वस्तूचेर न्हय. They need to rely totally on God's provision. पैनाक वता आसतना कितें सक्कर तें मेळटा, कितें सक्कर आसा म्हणून आमी वस्तू रितीन चिंताव आनी त्या खातीर तयार जावन आमी वेताव. जाय पुरते वस्तू आमी व्हरून वेताव आनी हें स्वाभावीक जावन आसा. पूण जेजू म्हणटा मिसांवाच्या पैनाक वेता आसतना, मिसांव सोम्याचे आमी करूंक वेता आसतना आमचो विश्वास आमची पात्येनी संपूर्ण तरान आमी देवाचेय दवरून वचा जाय म्हूण तो सांगता. दुसरें तो सांगता गमन संपूर्ण तरान मिसांवाचेर आसूंक जाय. स्टे फोकस्ड ऑन युअर मिशन. सभातराचे अडकळी थंयसर आसतले, सभातराचे तुजें मोन चंचल कशें संगती आसतले, पूण मोन तुजें मिसांवाते केंद्रीत कर म्हूण जेजू सांगता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, विविध तरांचे विरोध पळोवन मेळटा आसतना भियोवची गरज ना, धैर्यसानची गरज ना. डोंट बी डिस्करेज्ड बाय द रिजेक्शन. विरोध पळोवन आसतलेंच पूण धैर्यान मुखार वचोंक जाय. आनी चवथें तो म्हणटा सक्कल रितीन शांतीचो समाधानाचो संदेश पासारूंक जाय. जे मिसांव ते हाती घेता तांतूं शांतीचो समाधानाचो संदेश ताणें दिवंक जाय. कोण शांतीचो मनीस ते आसा तो स्विकार करता, तो नाजाल्यार ते समाधान अनेक जाग्यार मुखार वचून ते दिवंक शकतात म्हणून जेजू सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सम्याचे मिसांव ह्या रितीन समजून घेतले तिमोथी आनी ती जावन आसात. सा पावला सांगता ते वावुरता आसतना ह्या मुखार सा पावलान तांकां जें कितें निदर्शनां दिल्लें तें मुंदारसून ते मिसांव ते व्हरता आसतना मोगाच्या न्हू ही संगती ते जाणा जावन तांच्या मिसांवान ते भागीदार जाले. सम्याचेर अखंड विश्वास तांणी दवरलो, तांचे मौन त्या मिसांवांतय तांणी केंद्रीत दवरलें. मात्र न्ही सभातराचे अडकळी तांकां आयिल्ले, विरोध पळोवन आयिल्ले ते कांगाळ जावना, निराश जावनात. सम्याचे तांचो बरवसो तिर आशिल्लो आनी शांतीचो समाधानाचो मोगाचो संदेश तांणी परगट केलो. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, तो सोमी तुका आनी म्हाका ताच्या मिसांवान भागीदार जावंक आपयता आसतना हेंच आमकां तो सांगता. सम्याचेर आमी आमचो विश्वास स्थिर करून ताणें आमकां दाखयल्या त्या वाटेन फुडें सरूंक शांतीचो संदेश आमच्या भोंवती आमी सम्याक मानवच्या रितीन परगट करूंक आज ह्या पवित्र बलिदानान सम्याची कृपा आमी मागया. सम्याच्या मिसांवांत निस्वार्थपणी प्रामाणीकपणी भागीदार जावंक सम्याचो आदार आज आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99.
म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र जावास सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा बगयो तूं तिमोथ्यानी तिताच्या परबे दिसा तुज्या वेदेचेर आमी दवरता ती बली प्रसन्न जावन पळय. तुजे उदेशी तुज्या नांवाची महिमा परजळू आनी आमच्या पातकांचे बक्षाने आमकां मेळो. बऱ्या कन्या आनी भरलेले आमचे जिवीत तुज्या नांवाक मान आनी वाखाणणी दिवं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवणूक सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूताच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबरा संगती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवी दरबारा सो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. नावी येता ताका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच पुरी जवान जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तान आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जोसे तिचो निश्कळवंतपती, भगवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत, सांत तिमोथी, सांत तीत, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांड मेट्स, ह्या स्विडीचे ते मार्तीर सांत हांच्या समेस्त सांगता तुजी महिमा गावचे भाग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, कंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उधार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच ते रावून तुज्या मिसावा खातीर प्रमाणीकपणी वावरूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, जोजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमच्या पासोद संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो, ताच्या मिसावांत आमकां भागीदार केल्लो तो. हिस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे तेवचे म्हाका फोवना, पोंदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. म्हाका सगळोच दिता.
तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना हांवें तुमकां विंसल्यांत. तुमी वचोन फळ दिवच्याक बाळटा तसले फळ दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात म्हणटा सोमी. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी धादोशी जाल्या. भगिवोन तिमोती आनी तितान धरलोलो आनी उसारलोलो भावार्थ आमी धरूंक आनी उसारूंक आनी तांचे शिकोवणे आनी देखे प्रमाणे जियोवन ह्या भावार्थाक बऱ्या करण्यानी गवाही दिवंक आमकां धराळ कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज हांगासर भगिवन जुजे फर्नांडा मिर्स हाची फेस्त आमी संभ्रमताव. फेस्ताचो दीस सोमार 20 आनी 9 तारीख तरी आमी आज ते संभ्रमताव एकूटम जावन हांगासर दैवी कुलतीर मंदिरांत तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताक व्हरते आमी आपोवणें दिताव. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया. देवाच्या उतरां थंय जिवीत जोडूंक जशें भगिवन जुजे फर्नांडा मिर्स वावुरलो तशे रितीन आमी मिसावांत व्हरत्या रितीन भागीदार जावंक सोम्याची कृपे देणी जोडूंक सडनसर लोकांक सोम्याती हाडूंक वावुरच्याक सोम्याची कृपा मागोवंक आज हांगासर सांगाता आमी मेळया आनी सोम्याक आमी महिमा दिवया. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. निमाणे गीत नंबर F8 5 220 पेज नंबर 220. Krista संगी संकोया संसारा बरी खबर परगट्या सलोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरां करणे सागजिव्या क्रिस्ताया. आवरा जाल्ल्या संवसार क्रिस्ताव उजवाड पावया. क्रिस्ताव उजवाड पावया. भेदभाव सांडून पेल्याक पाव संगटी जावं वावुरया. संगटी जावं वावुरया. आदर जिणेन हे धर्माच्या सोडवंदारा थंय हाडया. सोडवंदारा थंय हाडया. क्रिस्ती मावल्या तत्वाद्वारे संवसार नवो बांदुया. संवसार नवो बांदुया. क्रिस्ता संगी समकोया संसारान बरी खबर परगट्या सलोकान प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरां करणे साजिव्या क्रिस्ताया. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी कृष्णाचे कृपे निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.